बापाचे आणि बुद्धाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली आपणा सोशी देवान आपयली देखून मातेची केली तिची कूड आम्ही मातीक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी हो विनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सोमियाच्या यादीन करूया. सोमी आपल्या शांतींत तिका हांवें घेवन आनीक निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जिवन करूं. आमच्या भयणी पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. तुवें आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारतना आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं प्रार्थना हांव आयक आमकां. नजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमया आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलें आमचे भयणीक सासनाक जिवीत दी. आपलें पाप रडटल्या चोराक तुवें सूर बसयलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुझ्या भाग्यवंतांच्या सोम्यांत तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसली तिका तुज्या सुर्गींच्या जेवणांत बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव भावार्थ्यांचे बुजोणीन आनी सासनीक जिविताच्या भरवाशान आमकां धीर दी. सगळीं आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयल्या प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. सर्वेस्वरा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुजे मेल्ले चाकुर्णीची काकृत कर आपल्या कुर्ण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्या थंय एकवटायली. तेच परी तुजे काकृतीन स्वर्गीय देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्वरा तिका लाभय. Oje mai mai tono evi sura mi ora anwanuri jasata sagara solo mi ora sa Mai ta
Mm-hmm.